चेक टेस्ट चेक। Lonesome so so me, a good some so power, a good some so about this, a good some so deal pub. We that me have all we shanty chabar pasa, so clear a good some chat. I'm gone upon a dial, they could not me kaita. Cloud sam so so me, e good sam so power, e good sam so about this, e cloud sam so dio ba. E good sam so power, e good sam so about this, e cloud sam so dio ba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू। मोगाल बाबा भयणीनो, आयज सान फ्रांसिस शावेराचे गोंयच्या सायबाचे परबेची तयारी करून नोवेनाचो दुसरो दीस। ही 9 दिसांची आत्मीक यात्रा आमकां सान फ्रांसिस शावेराची परब दोबाच्यान आनी संतोषभरीत कालसान समारंभूंक आदाराची आनी स्फुर्ती दितोली जातली म्हूण आमकां खात्री आसा। आयच्या दिसाक आमी अलेक्झांड्रेची सांत कातारिनाची दोबाजीक परब समारंभतां, जी आस्कारीन सेंट कॅथड्रलाची। तेच बरोबर ह्या वर्साक सांत इनास दे लॉयलाचे नोसोरनेची 85 वर्सां भरतात। ताणें सान फ्रांसिस शावेराक जेजूचे वाटेन हाडूंक खुबूच आदार दिलो। आयच्या नोवेनाचो दीस आमी दोतोनीचे केंद्र, शिकोवणी केंद्र आनी इंटर रिलिजियस डायलॉग ह्या खात्यांक भेटयला। हें सगळें मनान दवरून आयच्या समारंभेचो विशय घेतला तो भावार्थाची आमी अदीक वळख घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचे शीण राव। आमच्या बावतिस्मा वरवीं भावार्थाची देणी आमकां मेळ्ळां, ह्या भावार्थान वाडूंक तो खोलावूंक आनी तो दुसऱ्यांक आमी पोरगटूंक जाय। तर ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकांच आमी देवाच्या हातांत घालुया आनी आमचो भावार्थ वाडूय म्हूण मागुया। पूण आमच्या जिवितांत आमी जियेतना आमी आमचो भावार्थ जिवंक ना। भावार्थाची ओळख घेवंक फावो ते उपाय आमी घेवंक ना। ह्या आनी सगळ्या आमच्या गुन्यांवांचो उगडास करुया आनी पातकांची बोगसणी मागुया।
सगली बरोबर म्हणूया, हांव पाखी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजो गुन्या विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती प्रार्थना केल्या। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध, हे पासत बागियो सदांच आंकवार मारियेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंत करात म्हूण प्रार्थून मागता। सोर पदवीदार देव आमची काकडूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। प्रार्थुया, ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया। खेरीतपणी बावार्थाची अदीक ओळख घेवंक आनी तो दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमकां ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन कृपा मागुया। सोर पदवेदार आनी भोव दयाळ देवा, बागियंत कातारिना रोग साक्षिणीक आपल्या कश्टां वडवड्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली। तिच्या जैताचो दीस समरंबताना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता। आमी दुस्मानांच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरपोरयान जैतिवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी। आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणांक। साणवाईच्या पुस्तका वेले वाचप। प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या आतांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचे नात। पिशांच्या दोळ्या मुखार तीं मेलोलीं दिसलीं। संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं तें एक नश्ट दिसलें। तांचें मन तांचो सत्यानास म्हूण हीं पिशीं समजलीं, पूण तीं आपलीं शांत आसात। मनशा मुखार दोग सोसले जाल्यारूय ओमोर जिविताच्या बोरवशान बोल्ल्यांत तांची काळजां। थोडेंच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो। देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें। भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी ओमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं। देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं पोरजोळीत जातलीं आनी उज्यांतल्या किटां पोरी तीं धांवतलीं। तीं राष्ट्रांची नीत कोत्तलीं आनी पोरजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सोर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो। ताचेर पातयेतात तीं हे सत समजतलीं, ताका विस्वासी रावतात तीं ताचे सोवे मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कृपा आनी काकलूत मेळटल्यो। देवाचें उतोर देवाचे व्हड उपकार। हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब
गायन करून जातलो। सियोनांच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेदना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें। तेदना खुशालकायेन आसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां। जबाब ओन बावर्ती लेगून म्हणूंक लागले, कोसलीं कोसलीं ओजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात, ओय वोड वोड ओजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोसान मुरगोटलीं। जबाब जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून आड सर्वेस्परा। रोडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी। जबाब वेतां वेतां दुखाबोरी चोल्ली आतां घेवन वोमचें बी येतां येतां गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे। जबाब बागियोन पावलून कोडीटकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप। भावा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता, ताणें सोमिया सोवें बोडाय दाखोवची, आपणाचेच व्हडपण सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सुमी सांगता तो की मनीस ओड आनी मानलोलो। म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलेलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात। म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता, ती देवाचीच प्रेम आशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिलां आनी हे पोळी एक निर्मोल आंकवार कशी हे एकाच पतीच्या हातान तुमकां घाल्यान। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। सगळीं उद्गाराक उबी रावया। Por mim
रक्षाचो श्रेष्ठोल भर तुका बंदू सर्वे देवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणे हांव प्रितुमेचेर सवस्काय हाडूंक आयला म्हूण समजू नाकात हांव सवस्काय न्हय पूण तोर वार हाडूंक आयला कित्याक पुताक बापायची राड दुवेक तिचे आवयची राड सुनेक तिचे सासूची राड अशी दोशी करूंक हांव आयलां मनशाचो दुस्मान ताचो घरचोच लोक म्हजेवून आपल्या बापायचो ओ आवयचो ओदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय म्हजेवून आपल्या पुताचो वो दुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय आपलो खुरीस घेवन म्हजे पाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भयणी भावनो बावार्थाची अदीक ओळख घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचेशी राव ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करता आनीक हो विशय मनान धरून जेन्ना हांव ह्या विशयाचेर नियाळ करतालो म्हाका बागियोंत इनास लॉयला हाच्याच जिविताचो उगडास येता जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ह्या वर्सा ताच्या परतण्याची व नवसरणेची आमी 80 वर्सां समरंभता ह्या बागियोंताच्या जिविताचेर ल्हानशें लक्ष घालुया एका आस्तीक गोराब्यांत तो जल्मलो 13 भुरगो तो सगळ्या मदें ल्हान आनी अशें आसतना तो एक सोल्दाद जालो आनी फौजेंत आपलो वावर करताना तो घायाळ जालो आनीक ऑस्पितालांत पडलो आनी सोबार म्हयने ह्या हॉस्पितालांत ताका सारचें पडलें आनी इनासाक ताचो टायम पास करूंक कांयच ना म्हणून पुस्तकां दिलीं कोणें आनी तातूंतलीं दोन पुस्तकां म्हटल्यार एक लायफ ऑफ क्रायस्ट एन्ड लायफ ऑफ सेंट्स आनीक हीं पुस्तकां वाचून ताच्या जिवितांत जो बावार्थ आसलो बावार्थाची कीट आसली ती अदीक पेटली आनीक हे किटीन पेटून ताच्या जिवितान बावार्थाचो उजवाड भितर सरलो आनी हे वेळार वो बागियो इनास जो आपलें जिवीत एका सोल्दादपणान व्हडपणान आनीक ताका व्हड जावंक जातालें हे वेळार सगळें सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक तो निर्णय घेता जी बावार्थाची कीट आसली ही कीट पेटोवन ताचो व्हडलो उजवाड जालो आनी प्रितीच्या भयणी भावनो हो बावार्थ घेवन तो दुसऱ्यांक दिवंक वावुरलो आनी आज जरी तर आमी हांगासर सगळीं एकठांय जाल्यांव गोंयच्या सायबाक
भेटूंक आयल्या हांव जाल्यार गोंयचो सायब आमकां फावो जाला जाल्यार ह्याच बागयोंत इनासाच्या भावार्थान इनासाक भावार्थ मेवलो आनी इनास आतां फ्रांसिस्काच्या काळजाच्या दारार मारता आनी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां मातेवाचें शुभ वर्तमान 16:26 वडींतलीं ह्या फ्रांसिस्काच्या काळजार मारता आनी म्हणटा फ्रांसिस्क सगलो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्म विबाडी जाल्यार तुका कसलो आदाव. पयलें फ्रांसिस्क आयकोना, उपरांत ह्याय फ्रांसिस्काच्या जिवितांत ही भावार्थाची कीट आसली ती पेटली. आनी खऱ्यांनीच प्रितीच्या भयणी भावनो, हो भावार्थ जो ताणें अणभवलो इनासान तो दुसऱ्यांक दिवंक वावुरलो. अशेंच आमी पवित्र पुस्तकांत सबार मनशांक पळयतां. आमी पळयतां बागयोंत मातेव, बागयोंत मातेवाच्या जिवितान हो जेजू भावार्थ दिता आनी मातेव हो भावार्थ दुसऱ्यांक दिता आपले लिखणेंतल्यान. आमी पळयतां जाकेव, जाकेवागेर जेजू वेता आनीक जाकेवाक जो भावार्थ मेवल्लो तो आपल्याच्या बरोबरच्यांक हो जाकेव हो भावार्थ पुरगट करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतां जेजू म्हणटा हांव संवसारांत सवस काय न्हय पूण तरवार हाडूंक लायलां. जेजू कितें सांगूंक सोदता, जो कोण मनीस भावार्थान चलता भावार्थान जियेता ताका हो भावार्थ जिवंक ताच्याच कुटुंबांत जायत कडेन आनीक समाजांतूय जायते त्रास कश्ट पडटले. आनी जेजू भावार्थी मनशाक जो कोण भावार्थान चलता तांकां एक आव्हान दिता, म्हजे उन आपल्या पुताचो वो दुवेचो अदीक मोग करता तो म्हाका युग न्हय, म्हजे फाटल्यान आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. म्हणटकच प्रितीच्या भयणी भावनो, भावार्थी मनशांक खुरीस गरजेचो, त्रास गरजेचे, कश्ट गरजेचे. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आज आमकां देवाचो उलो कितें काय, भावार्थाची अदीक आमी ओडोक घेवंक आनी कशी आमी घेतले हांव काय, पवित्र पुस्तक वडांतलें वड आमकां देणें देवाचें आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ वाडोवंक चडोवंक. पवित्र सभेचे दाखले आसात वेडाचे वेडा आमकां पवित्र सभा उस्कायता ह्या भावार्थान वाडूंक चडूंक. हे पवित्र सभेचे दाखले वाचूंक पवित्र सभेची दोतोन कॅटेगिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च हेवूय पुस्तक वाचून भागवताची पुस्तकां वाचून ते कशें जियेले तें आमी पळोवन आमच्याय जिवितान ही भावार्थाची जी ल्हानशी कीट आसा ती आमी अदीक वाडोवंक. दुसरे सुवातेर भावार्थ आमच्या जिवितान आमी जिवूंक. जेजू म्हणटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 5:15 कोणूच दिवो पेटोवन तो पायले पोंदा दवरिना पूण ताचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक तो पेडार दवरतात. म्हणटच भयणी भावनो, म्हाका जरी तर भावार्थ आसा आनी हांवें म्हज्या जिवितान हो भावार्थ घेतला जाल्यार तो हांवें पायले पोंदा दवरूंक न्हय पूण ह्या भावार्थाची देख हे भावार्थाचें जिवीत हांवें समाजांत दाखोवंक आनीक एक उजवाड जावंक. कित्याक जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, भावार्थान आमी जिवया, उजवाड आमी जावुया. भावार्थी मनशान म्हणूंक जायना हांव फकत भितरूच रावन म्हजो भावार्थ परगट करतलो पूण समाजान भायर वचून म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या शेजाऱ्या सवें हो भावार्थ आमी परगटूंक. तिसरे सुवातेर भावार्थी मनशांक हो भावार्थ जिवूंक एकदम आगवड. जी भावार्थाची कीट आमच्या काळजान पेटल्या ती जिवूंक आमकां आगवडाय. म्हणजे आमच्या जिवितान कश्ट आसतले, त्रास आसतले, हें जावन आसा भावार्थी मनशांक आव्हान. आनीक हें आव्हान आव्हानाक जरी तर आमी फुडो करतले जाल्यार आमकां जेजूची गरज. जेजू आमचे सरशी राव,
आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान जेजू आमचे सोरशीं रावता. आनी ह्या वेळार ह्या पवित्र मिसान आमी इचकुरपा मागुया, सायबा आमी आमच्या बावार्थाची अदीक ओळख घेवंक आनी आमकां मेळ्ळोलो बावार्थ आमी दुसऱ्याक दिवंक. आमकां आमचे सोरशीं तूं राव सोम्या, आमकां तुजी कृपा दी, आमकां तुजें बोड दी. आमेन. सगळीं उबी रावया, ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपलें आपोवणें वळखून घेवंक पयलो आपलोच बावार्थ घोट करूंक आनी त्या उपरांत क्रिस्ती पोजेच्या बावार्थाची आखाडणी करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. देश कारभार चलयतल्यांनी आपल्या नागरिकांक तांचो बावार्थ जियोंक आनी पोरगोटूंक सगळीं सोंपेपणां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सांत फ्रांसीस शावेर आनी सांत कातारिनाचे देखीन आनी मोजतीन आमचें गोंय एक बावार्थाचो फोलेर जावन तो बावार्थ सगळ्या संवसाराक विस्तारूंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोतोनीच्या शिक्षणाच्या आनी धर्मा मोदे सोनवाद करतल्या म्हा धर्म प्रांतांच्या केंद्रांक ताणीन थांबो नासतना बावार्थाची आखाडणी करूंक तांकां आदार आनी बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव मोगाड बापा, तुज्या भुरग्यांनी उबारलोली मागणी तुज्याच दयाळ मोगान मानून घे. आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयल्ली ही देणी पवित्र कर. तुज्या भक्तिणीचें खाडीस तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोडान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वडवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुज्या लागीं अंत्रेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. हो यशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सूर पदवीदारा आनी सासनाचा देवा सर्व काड़ी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजोडायताय देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर संतोशान तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासनीक कररांचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट पोर गोटुया तितले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या बागयन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकडूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखा मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयल्ले प्रार्थन विश्वासान म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओंतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनांक सोमियांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकृत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकृत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी जी कोण सामकी फाटी आसात आनी कुमन्यांव घेवंक सोदतात तांणी फुडें येवचें कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबीं रावचीं कुमन्यांव शिवल्या उपरांत तुमी बसचीं वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर रिलीजन्स एट दीस मास वी वूड लायक टू रिमायंड यू दॅट ओनली दोज हू हॅव रिसीव्ड बॅप्टिझम इन द कॅथलिक चर्च may remain standing in their places to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic Dharma madhe jani baptisma sanskar ghetlela ahe tanich Christ prasad swikarave. Ve Catholic jinhone Kalisya mein baptisma sanskar grahan kiya ahe ve hi param prasad grahan karne ke liye apni jagah pe khade rahe. Trista tovo undo Trista tamno soro Shiltam Jesu chikur Tace ci vero che tole amca tu di Gesù tu capolon poco amca sa coi Gesù pavata che tole amca tu di Gesù tu capolon Jesus Tista sa di moncha
आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजांत शिवलोल्या जेजूचे आसणें अणभवुया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुजे रॉक साक्षिणीक तुजे सेवेंत विश्वासी आनी कोश्टा मरणान जैतिवंत तुवें केली. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान घट आनी जैतिवंत कर हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मिसाची भेट समोरंबलोल्या पाद्री सायमन डिकुना हाका आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडावळ कोत्तोल्यांक आमी दिनवासतांव. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगातान करूया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासलें, देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागतांव. जोण एकल्यान आपल्या आपणाक जाय तें भावार्थान मागचें. सगळीं बरोबर. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटांव. आमेन. फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्या मिसांचो वेळ 5, 6:30, 11:30, 12:30, 5, 15 इंग्लीज भाशेन. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांकिस्तींत सकाळच्या 5:30
ते 11:30 आनी सांजेच्या ओडेस ते 5:30 पर्यंत वचूं येता। कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसांची वाचपां बरे तरेन करची खुशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें। फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता। तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो। कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची। कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें।